बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो सांतोमास आपोस्तल हाची परब आचरसूच्या ह्या वर्त्या बागी दिसा आमचे आराधन करच्याक आनी सर्व रितींनी सोमयात आमचो मोग प्रगट करच्याक ताणें आमकां अवकाश दिला. सांतोमासान खरी एक रितीन आपल्या जिवितांत दुबाव सारलो तरी जेन्ना सोमयान ताका आपयलें, सोमयान ताका तसो अनुभव करूंक अवकाश कर दिलो, ताणें वर्त्या मापान तो घडसिलो आनी आज आमकां एक प्रेरण जाला. बावडताच्यो संगती आमच्या जिवितांत जाणा जावंक ताचे मारिफांत प्रेरण लाभला म्हणलें आमी जाणा आसांव. आयच्या ह्या वर्त्या बागी दिसा ह्या आराधन करता आसतना सोमी आमकांय ताचे सरशी आपयता. आमच्या सगळ्या जिवितांतले आटे विटे कश्ट दूख सुख संतोष सगळें ताका समर्पण दिवन सदांच आमची जिणी बावडतान समक जाय म्हणली ताची आशा. तर ते अनुभव करच्याक सोमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संकोये 21 पेज 30 नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. सुडवंदरा सग्रामेतांतम करचा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता पुण्या रूपाली पोनश. नमो नमो सुडवंदरा सग्रामेतांतम करचा. सर्गी सो देव तो आमकां मेळोक रावला. ते पोन लिपोन तुवें उंड्याचे रूप घेतला. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान बरोवन तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सुडवंदरा सग्रामेतांत आमकां रक्षा. जिणयेचे सुख दूख तुका सांगोक आयल्या. तुजे तन भुजवून आशेवणांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. तुजे कुरपेचे नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सुडवंदरा सग्रामेतांत आमकां रक्षा. लागी सरतांव सोम्या सांगतां तुजी गोडसाण. तुझे संगी रावून विसर जिणये गोडसाण.
संतोष जाता आम्ही घेऊन तुझे दर्शन साक्षी तुका मी तुझ्या पवित्र स्पर्शान नमो नमो जेजू ख्रिस्ता ओंड्या रूपाली पोनस्या नमो नमो सुडवंडारा सक्रामेंतांतम कारकच्या नमो नमो जेजू ख्रिस्ता ओंड्या रूपाली पोनस्या नमो नमो सुडवंडारा सक्रामेंतांतम कारकच्या सक्रामेंतांतम कारकच्या सक्रामेंतांतम कारकच्या हालेलुया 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 रगानी ओगळाप तुका सुमिया जेसू आराधन स्तुती मान आणि महिमा होगळे तुका फोवो तोय आमकां हो दीस पळोवनशें बाग फोवो केलाय दैवी कृपा आशीर्वादां पाठोवन संरक्षण पाठोवन आमच्या जिविता पैन मंदरोवन व्हरूंक आमकां तुवें अवकाश दिलाय ह्या वर्त्या बागे दिसा सांत थॉमस अपोस्तलाचे जिणेन नियाळटा आसतना ताणें संवसारांत प्रत्येक रितीन भारतांत केल्ले ते मिसाव नियाळून आमची जिणी बावळटांत दृढ करूंक आनी एक अवकाश दिलो गरजेत आसतना ह्या आराधन करूंक ह्या आराधनाद्वारे तुजी कृपे बेसांव सोडूंक आमकां कृपा दी ते दैवीक सकत आमच्या जिवितांत वाडय आमची जिणी सदांच तुजेर केंद्रीत जाल्ली समजियो सदांच तुजेर बावडत दवरूंक बावडत दंडोळच्यो संगती आमच्या जिवितांत उदयतना सदांच फाटीं परतोवन तुजे थंय एकवटूंक आमकां कृपा दी हालेलुया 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 सर्गीत हांव देवून येवन आमचे खातीर मनीसलेल्या मोगाळा जेजू तुज्या वर्त्या मोगान दिसान दीस आमकां तूं पोसताय आनी त्याच मोगान तुजें हाजेरपण आमकां पाटयलाय सदांच तुजो सांगात आशिर्वादां कृपे बेसावांनी हाळण ह्या आराधनाद्वारे तुका आदीन वास पाटयता आसतना म्हज्या जिवितांत तुजें तावन लाभचें बोळ सकत नियाळण तुजी स्तुती गाता आसतना म्हज्या जिवितांत वर्ती दादोसकाय लाभता सुमया तुजें संवसारी मिसांव हरी एक रितीन लोकांक सर्गींच्या राज्याचें दायज त्या सर्गींच्या राज्याची गडसाण आनी त्या सर्गींच्या राज्याच्या माऊल्यांनी भरलेलें जिवीत जियोंक तुवें अवकाश कर दिलोय आनी आज परत सांत थॉमसाची परब आचारसिता आसतना एक वर्तो आपोस्तल जावन आपल्या जिवितांत थोड्या काळाक बावडतांत दंडळलो तरी ताच्या बावडतांत परत तुज्या जिवनपणांत एकवटीत जालो आनी त्या बावडतांत सदांच आपली जिणी जियोंक तो पावलो तें आज आमी नियाळटा आसतना मोगाळा सुमया तुज्या मोगान बरोवन तुज्या सांगातपणांत बळवंत जाल्ली आमची जिणी आयच्या दिसांनी हाळून तुका आमी अर्गां दिता हांव सगळ्या संवसारांत वचून शुभ वार्ता प्रगट करा म्हणली किर्तनगाराचीं उतरां आमकां आमच्या जिवितांत शुभ वार्तेचें दायज संभ्रमून ते आमच्या जिविताच्या चाली मुखांत प्रगट करूंक तूं आमकां उत्तेजन दिताय सदांच त्या मिसावांत संवसाराच्या अंत काळा पर्यंत हांव तुमचे संगता आसतलो म्हणल्या उतरां मारिफांत आमकां तुवें तुजो सांगात बासयलाय सुमया जेजू
आनी अशें आमी सदांच तुजेर दिश्ट कनसोवच्याक तुवें अवकाश करनिलाय. मोगळ्या सोमया तूं आमचो त्या रितीन मोग करताय, आमकां तुजो संगात दिताय आनी दैवीक सक्तीन आमची जिणी बळवंत जावच्याक आमकां तूं आपोवणें दिताय. तुज्या जिवंतपणांत आनी आपोस्तलांक दिश्टीक पडचे मारिफांत परत जिणी बरवशाची करूंक तांकां तुवें अवकाश करनिलोय. मनशां अस्कत कांयत ते पातयेवंक कश्टाले तरी सवकास आपल्या जिणये पळयनार तुका वेंगल्ल्यांत बरेपण आसा म्हूण समजले. सबार पावटी तांकां दिश्टीक पडोन तांच्या जिवितांत तुजी हाजरी भोगच्याक तुजे तावन लाभची शांती समाधान जोडच्याक तांकां अवकाश करनिलोय. मोगळ्या सोमया अशें जिवितां पळयनार तुवें तांकां दिलोलो सांगात आदार आनी हर एक रितीन तूं तांचे संगी आसाय म्हणली भद्रती तांची जिणी धैर्यादी करूंक पावली. तूं तांकां दिश्टी पडटा आसतना सांत तोमासाची गैर हाजरी ताच्या जिवितांत दुबावाक कारण जाली. आपल्या सांगाती बाबांनी सोमी आमकां दिश्टीक पडलो म्हणली उतरां आनी हर एक रितीन आमी ताका देखलां म्हणलें भावार्थाचें सत आपल्या मनशा जिवितांत पातयेवंक तो कश्टालो. आपण संपूर्ण रितीन शारिरीक रितीन तुका पळोवन त्या दळा मात्र सतमंता म्हणलें उतर थंयसर ताणें उच्चारलें. आनी त्या खातीर मोगळ्या सोमया परत तोमासा खातीर दिश्टीक पडोन ताका तुवें आपयलें आनी तुज्या पुनर्जीवन जाल्ल्या कुडीचो अनुभव करूंक अवकाश करनिलोय. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा म्हणल्या उतरां मारिफांत तुजे सरशीन येवन आपलो भावार्थ ताणें उचारलो. सोमया आपल्या भावार्थांत दृढ जावच्याक तें पयिल्लें मेट म्हूण तो समजून जिणी मुखार सून व्हरूंक पावलो. आज म्हज्या जिवितांत असली सबार सन्निवेशां आसलीं आनी तुवें केल्लें बरेंपण हांवें अनुभव केला. थोड्यो पावटी हांवें म्हज्या मतींत आटयलां, म्हज्या जिविताच्या करण्यांनी तें उडासाक हाडलां. थोडे पावटी हांव त्या विशयांत जाणा जावन म्हजी जिणी भावार्थांत रड करूंक चुकलां. तरी मोगळ्या सोमया तुवें म्हाका सांडूंक नाय, तुवें म्हाका निराकरसूंक नाय. तुवें म्हज्या जिवितांत हांव भावार्थांत दंडळ्ळो व्यक्ती म्हूण पयस करूंक नाय. बगार तोमासा बरी म्हाकाय तुज्या वेंगेंत रावन दतलाय, म्हाकाय तुज्या सांगातपणांत एकवटान लाय. त्या खातीर तुका हांव वर्गां दिता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, विविध रितींनी आमकां कळीत नातल्ल्या संगती मारिफांत आमच्या सोमयान आमचो मोग केला. तर ताका आमी दिन वाचून अर्गां पाठोवन गावया. गीत देवाक अर्गां दिवया, ताका आमी दिन वाचुया. गीत संको B84 पेज 80. देवाका सर्गां दिवया, ताका आमी दिन वाचुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाका सर्गां दिवया, ताका आमी दिन वाचुया.
Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्वरा तुका हांव नावाळटा सोसा तुवें केलें सर्वी चित्रां हें देखताना सगळो सावळ जापता मैमेक तुज्या एक नवें गीत गाता देवा कजर दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Krasnar muzo, तुस मोजो बरवसो तू जावन आसा मोजो दळणासरो व्हड मोगासो तू जावन आसाय सैरो तुजे तसलो मेळचो ना खंय दुसरो देवा कजर दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Dewa kazar divya taka mi din vasuya. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Rgando kasmiya jizogla manani महिमा तुका फावो तो वरतो देव आमच्या जिवितान बरेपण करचो देव तुजी संगती शांती आमच्या जिवितान पडोवन तुजी संगत आमच्या जिवितान पडोवन आमकां तूं बरेपण करताय तुज्या दैवीक सत्यान भरताय हालेलुया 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 मोगळा जेजू दुबावान भरलेल्या तोमासाक तुवें बावळटांत रोंबलोलो बावळटांत रड जालोलो तोमास जावन बदलेलोय आनी त्या रड बावळटान आमकां भारतांत जियेतल्यांक मेसावा खातीर ताणें केलेल्या त्याग साक्रिफिसाचो फळ लाभला आपणाच्या दोळ्यांनी देखल्या शिवाय हांव सतमनचो ना म्हणल्या उतरांनी तुज्या जिवंतपणांत बावट उसारूंक तो दंडळ्ळो तरी उपरांत आपल्या जिवितांत हेरांक त्या बावटाक बरवशाचे हातेर जावन घेवंक तयार जालो मोगळाचे सबार फावटी जिवीत आमचें कश्टांनी चमकताना आमी आशेवन आसलेल्यो संगती आमकां लाभनातलेल्या वेळार आमी जियोवच्या भोंवतणी हेरां संगी आसचे संबंध सारक्या रितीचे नातरल्या वेळार सलवणी आमकां जायत्या मापान निराशी करता आसतना आमचो भावार्थ दंडळटा सोमया तोमासा बरी सबार फावटी आमी दुबावी जाता पूण हर एक फावटी तोमासा थंय दाखयलेली कणवळाय आमचे थंय तुवें दाखयल्याय मोगळाची जो तूं 8 दिसां उपरांत तोमासाक सोदून आयलोय ताकाय तुजें जिवंतपणाचे संतोष दिवंक आशिल्लोय आज ह्या आराधना मुखांतर तूं आमकां परत ह्या नव्या दिसा मेळोवंक आयलाय आमचे कश्ट दूख सगळें परिहार करूंक तूं आयलाय आमी उसारलेली दुबावाची चिंतना तुजेशी हाडूंक आयच्या दिसा तूं आमकां आपयताय सोमया
त्या पावणे थॉमसाक तुवें दिलें आनी थॉमसाच्या जिवितांत ताचो वर्तो मोग करताय ताकाय तुजो संगात निरंतर आसा म्हणली खात्री दिली. आज त्याच ताच्या जिविताच्या संगती मुखांतर आमच्या जिवितांत त्याच मापान तुजो संगात आसा म्हणलें तूं बसयताय. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत एफेसकारांक बरयलेल्या सा पावलाच्या पत्रांत तूं आमच्या जिविताचो मुल्या फातर म्हणलें प्रगट करता. तुजेर बांदलेलें आमचें हें बावडती जिवीत तुज्या हाजीरपणान भरलेलें पवित्र मंदिर जाता म्हणलें तो उचारता. वैसुमिया दिसान दीस आराधन करून तुजी स्तुती करतना हर एक म्हजो दीस म्हजो वावर म्हजी कंत बेसराय म्हजें एकसूरपण आठे विटे तुका समर्पितना आनी तुजें तावन लाभलेलें बळ घेवन म्हजें त्या दिसाचें जिवीता पयन चमकतना वर्ती खुशी जाता. वर्ती दादोसकाय म्हाका लाभता. कित्याक जिवीत निस्तेज करच्या त्या सर्व संगतींनी म्हाका तूं धैर्य दिताय. हर एक रितीन बेसरायन कंगाल करूंक अवकाश करण्याच्या संगतींनी प्रवेश जावन शांती तुमकां म्हणल्या उतरां मारी फात म्हज्या जिवितांत बरेपण पाठयताय आनी तुजो सांगात म्हाका दिताय. आपोस्तल कुडांत आपणाकच बियान बंद करून रावलेल्या वेळार तांचे मदें प्रत्यक्ष जावन शांती तुमकां म्हणून तुवें तुज्या हाजीरपणाचो संतोष तांकां दिलोय. आज तोच संतोष तीच शांती हांव म्हज्या जिवितांत जोडूंक आशेतां. सोमिया म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर. मोगळा जेजू पवित्र आत्म्याच्या येण्यान वृत्ती बदलावण आपोस्तलां थंय जाली आनी तें धैर्य तांच्या जिवितांत ती शुभ वार्ता प्रगट करच्याक लाभलें आनी तें मिसांव हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. विशेष करून सांपेद्र मारी फात लाभलेलें तें बरेपण वाखाणून हर एका लोकांनी भावार्थाक वेंगमारीशें तुवें केलें. तशेंच हेर आपोस्तलांनी विविध जाग्यांनी पयन करून विविध संगती मारी फात आपल्या जिवितांत भावार्थ दृढपणे जियोवचे मारी फात तुजी वळख लोकांक दिली. आज म्हज्या जिविताच्या चाली मुखांतर म्हज्या भावार्थाच्या संगती मुखांतर म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या कुटुंबाच्या साद्यांच्या जिवितांत म्हज्या भोंवतणी शेजारा आशिल्ल्या हर एका भावार्थी अनुभवार्थी लोकांच्या जिवितांत तेंच तुज्या मोगांत हांव तुज्या संगतपणांत हांव लाभचें प्रेरण पाठोवंक म्हाका कृपा दी. सोमिया वय सोमिया तुजो मोग निरंतरी आसा म्हणलें वळखून घेवन ही म्हजी जिणी भावार्थान समकोवंक हांव आशेतां. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सा तोमासाच्या ह्या परबे दिसा आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ दृढ करूंक सोमी आमकां आपयता आसतना आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमच्या जिवितांत हर एका जिविताच्या संगतींनी आमचो सोमी आमकां आदार दिता. ताची बेसांवां आमकां पाठयता. ताच्या कृपेन आमकां भरता. तर ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत सोमिया तुज्या पांयां तळा बरवसो दवरून हांव आयलां. गीत संको ई 41 पेज 131. सुम्या तुझ्या पायांतळ भरवो सोदोवर नावायला सर्वय काळी तुझी स्तुती करू काशेता. धनिया मोझ्या सडबंदारा पैसाव तुझे दी तू म्हाका कुर्साताव कुरपा तुझी वाळे म्हूण माता.
तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा बेसावा सोशिवोर सर्गीत हांव देवून येता बेसावा सोशिवो सर्गीत हांव देवून येता पोवी तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता पोवी तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता उपकार नियम तुझे अर्गां दिता उपकार नियम तुझे अर्गां दिता पातातावून सुडका दिवच्याक देवा थंय सर्वांके करच्याक कालवारी दोंगरा सोर्सा सोम्या तूं उमकडलो मनशा कोळा पासो सोम्या कावणे तावन कुर्सा पर्यंत घालतो जावन पातकी मनशाचे मरण मेलो तुजो मोग सोमिया सदा काळाव नियळता तुझो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता साक्रिफीस तो तुजो काळजान जगवून दवरता साक्रिफीस तो तुझो काळजान जगोवन दवरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता तिंबेर पडून तुका नमस्कार करता हिंबीर पडून तुका नमस्कार करता तिंबेर पडून तुका नमस्कार करता हिंबीर पडून तुका नमस्कार करता आमच्यो गरजो आनी ते समाज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन विशेष करून देवाक आजर्गां दिता जुलायच्या 1 तारखेर जल्मा दीस आचार्य कार्मेन डिसोज आपल्या बऱ्या भलायके पासत सदांच शांती समाधान लाभलेल्या पासत देवाक आजर्गां दिता तशेंच विविध गरजां पासत देवान तसो सांगात तांकां दिलेल्या पासत ही अर्गां दितात प्रत्येक रितीन डेल्मा डिसोजा UK टावन वलेरियन लोबो मुंबई टावन सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता अनिता आपल्या जिवितांत लाभलेल्या बेसांवा पासत देवाक अर्गां दिता स्मिता फेर्नांडीस सांचालीक जपानांत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी हर एक रितीन दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन केलेली विनंती देवान फावो केलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता विनान रोन्ना हर एक आशिर्वादां पासत हेरोन पीटर पिंटो हर एक आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता प्रेमा ज्योती बेन्नीस आपल्या कुटुंबा पासत आपणा पासत देवाचे विस्तार आशिर्वाद लाभलेल्या पासत देवाक अर्गां दिता दिव्या थॉमस आपल्या जिवितांत लाभलेल्या बेसांवा पासत देवाक अर्गां दिता सेराफिना सिक्वेरा फेरार टावन तशेंच आपल्या जिवितांत सोमियाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता प्रत्येक रितीन सर्व आत्म्याच्या सल्वसवा पासत वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर वैयक्तीक इराद्या पासत विनीता रेजिनाल्ड डिसोजा उद्यावर टावन आपल्या धुवे कियारा आनी पूत क्रियान हांच्या बऱ्या भलायके पासत जुविटा एल्विना तशेंच आपल्या जिवितांत आयलेली पिडा हर एक गुण जावन प्रत्येक रितीन सरपासत जाल्लो गुण जावन देवाची सकत ताच्या जिवितांत लाभचे पासत मागता प्रज्वल बऱ्या भलायके पासत आनी वैयक्तीक इराद्या पासत अँड्रिया सिक्वेरा कांकनाडी तावन तशेंच जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता प्रत्येक रितीन सोल ऑफ चार्ल्स डिसोजा मुल्की बाय लॅक्सेंट डिसोजा 4th death anniversary for the soul of Stephen Correa, Mulki by Gracie Correa and family.
For the soul of Jeevan Pereira and Ambrose Pereira by Priscilla and Peter. Souls in Purgatory by Priscilla and Peter. For the soul of Stephen Correa Mulki. 4th death anniversary Father Sanjeev Prasad Pereira Nallasopara by John Paul D'Souza Vikroli Mumbai. Soul of Dennis and Maria Moniz Udupi by Alvin Moniz. Soul of Florin Pinto by Valencia. Soul of Xavier Desa by Judith Desa. Soul of Lawrence Anthony Desa by Judith Desa. Soul of Montina Flori Desa by Judith Desa. Soul of Paul Savio Desa by Judith Desa. Soul of Anthony Kevin Lobo by Mark and Bonnie De Silva. All departed souls in Quarters family by Priscilla Lobo Australia. All departed souls in Lobo family by Alexander Lobo Australia. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Mary D'Souza Bantakal by Florin Martis. Souls in Purgatory by Meghna Edel. Soul of Burjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Elizabeth Nazareth and Souls in Purgatory by Praveen Fernandez Milagres. Soul of Thomas Pinto on his month's mind remembrance Modigere by Valerian Pinto. 8th death anniversary Soul of Charles D'Souza Mulki by Vincent and Merlin Managers and family Mangalore. हे आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना प्रत्येक रितीन सांत थॉमसाच्या ह्या परबे दिसा आमच्या जिविताचेर सोमयाचो आशीर्वाद लाभच्याक दिंबी मोडया आनी साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद आमी मागून घेवया. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A33 A33. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरो काळजा आमची तुझे थंय उबारो तुका हरसून तुका वर्णून गायता एकास्ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आयच्या दिसा पवित्र सभा सांत थॉमस अपोस्तल हाची परब आचरसिता. भारतांत जियेतेल्या आमकां बावडथ्यांक एक वर्तो संतोश असो दीस कित्याक ताचे मरेफात आमच्या जिवितांत लाभलेलो क्रिस्ती बावडत आमी नियाळटाव आनी संभ्रमताव. आयच्या दिसा ताणें केलेलो त्याग सॅक्रिफीस नियाळून ताणें आमच्या जिविता खातीर हर एक रितीन सोम्यांत आवन लाभलेलो मोग आपल्या जिवितांत जगोवन दवरून आमकां पाठयला. आनी सबार वर्सां तावन आमी ह्या बावडतांत मालगड्या मुखांत लाभलेल्या त्या बावडताच्या संगती मुखांत आमची जीण बांदून हाडल्या आनी एकवटीत पवित्र सभा जावन भारतांत आमचें क्रिस्तांवपण आमी जियोवन आसा. आज परत ह्या वर्थ्या सांताचो उडास काडून ताचें जिवीत संभ्रमता आसतना विशेश करून आमच्या जिवितांत लाभलेल्या बावडता खातीर देवा करगां दिवया. सबार पावटी ह्या बावडतांत शेळेपण दाखयलेल्या खातीर सबार रितीन आमच्या जिवितांत
त्या भावार्थांत उत्तेजीत जावन प्रेरीत जावन सदांच ती भावार्थाची दिवटी आनी एकल्याक दिवंक चुकलेल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवन सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. महिमा देवाकू सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूळट कर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा भगवान धर्मदूता तोमासचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळसां उगड आनी भावार्थाक आड दुबाव आमचेर उपरासता तेन्ना तूं समसो भावार्थ सांबाळ. अशें भगवान तोमासा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची एक रित्या पुस्तकांतलें वचप. दुसऱ्या दिसा पेद्रो उठलो आनी तांचे सांगाता भायर सरून गेलो. जोप्पा शारांतले थोडे भावी ताचे सांगाता गेले. एक दिसान तो सिजाऱ्याक वचून पावलो. कर्नेल आपणे आपयिल्ल्या सैर्या आनी लागशिल्ल्या इश्टां सांगाता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतास कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपळोवन पांयां पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांवूय एक मनीस. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय 100 जण जमो जाल्ले ताका मेळ्ळे. तांकां ताणें सांगलें, एक जुदेवान हेर जातीच्यांक भेट दिवची वा ताचे सांगाता बरसूंचे ते आपले समर्थीक विरोध म्हूण तुमी जाणात. पूण कोणूच मनशाक हांवें बश्ट वा अशुद्ध मनसो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन दिला.
त्या पासत तुमी म्हाका आपोवंक धाडलेल्या वेळार फाटीं फुडें करिनासता हांव आयलां. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां, तुमी म्हाका आपयलेलो कित्याक? कर्नेलान जाप दिली, 3 दिसां आदीं ह्याच वेळार हांव म्हज्या घरांत दनपारां 3 वरार जातले त्या मागण्यार आसलो. तेदवा जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणूंक लागलो, कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो ताणें उगडास दवरला. आतां जोप्पाक जन धाड आनी सिमाव म्हणटात त्या पेद्रोक आपोवन हाड. दर्यासरची वस्ती कर नासलेल्या सिमाव नांवाच्या एक सामाराच्या घरा तो बिडार कर आसा. देखून हांवें तक्षान ताका आपोवंक धाडलो आनी आतां तो आयलोलो उपकार जालो. आतां तर सोमयान तुका फरमायलां त्या प्रमाणें तूं कितें सांगताय तें सक्कड आयकूंक आमी समेस्त देवा वजीर हजर आसांव. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्ही म्हणून आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या संसारार वसा आणि शुभार्था परगट करा. सगळ्या संसारार वसा आणि शुभार्था परगट करा. सर्वस्पराक वाकाना सर लोकानो ताका नावाडा सर जनंगानो. सगळ्या संसारार वसा आणि शुभार्था परगट करा. आमचे थंय बळवंत आनी दृढ तासो मोग ससनाक विश्वासी आमचो सर्वेस्पो. सगळ्या संसाराक वसा आणि शुभार्था परगट करा. सगळ्या संसाराक वसा आणि शुभार्था परगट करा. सां पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हेर जातीची तुमी ह्या फुडां परकी न्ही, परदेशी न्ही. आतां तुमी देवाचे परजेसवे सहनागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदुताचे आनी प्रवादींचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान. जेजू क्रिस्तच ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळ्ळेल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्रत्म्या उदेशी देवाचें मंदीर जायशें बांदून हाडल्यान. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सदमंतायन. पळयनासतना सदमंता ते कितले भागी. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलेलो. आमी सोमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले.
शिस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगाता आसलो. दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सुमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय न्हय. पळय नासता सतमंतात ते कितले भागी. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. सर्व आमी उबे रावन आमचो बोवार्थ आमच्या देवात उसारया. सतमंता देवाक, सर्पदरा बापाक, सर्गान पृथ्वीच्या रस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्या आस्पताक, आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भ संभावलो. हांव खुवार मरयेत हांव जल्मलो. पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. सर्गात सोडलो. सर्पदरा देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बुकसाणें, कुडीचें जिवन, पोंड ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आनी आमची तेसावां, आमच्या जिवितांतल्यो सर्व संगती खाणीके मुखांत सोमयाक समर्पिया. गीत नंबर C38. संतोष भरितायच्या वरत्या दिसा कानिक घेऊन आम्ही आयल्या बापा. ओपून दिता वरत्या मोगान तुका, स्वीकार तू करिये बापा. स्वीकार तू करिये बापा. बलिदान बापा वरत्या मोगाचे आपणाशे शिजून खुर्सार भेटले. बलिदान बापा वरत्या मोगाचे आपणाचे शिजून खुर्सार भेटले. संभ्राम तवाज वर मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान. संभ्राम तवाज वर मोगा उगडास करून क्रिस्ता बलिदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदरा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयशे बिजाता वा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुवेंच दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदूता भगवान तोमासा परी जेजू आमचो देव म्हण वळखून तुका दिन वाजता. आमची बेटवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बोवार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमया जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व कार्य आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवण सगळ्या मनशाक परगट करच्या. तुवें ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर थीर आनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबरां संगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं.
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय जय ओम सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavart so good pergatuya जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपण सुबर्व सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेतीचो पती भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर
देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुयें जेवतेरेंचे म्हाका फोना जेवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर E2. तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका काळीज मुझे वोडा शेता अर्गा दिवच्याक तुका काळीज मुझे वोडा शेता अर्गा दिवच्याक तुका अर्गा तुका सोमिया अर्गा तुका धनिया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा पळयन आसतना बोवार्थ धरता ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे बसोत मरोन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत म्हूण भावार्थांत वळखून आमी तुका दिन वाचताव. भगवन तोमासाचे विनवणेन आमचे दिसपडते जिणयेंत आमचो भावार्थ करो म्हूण करण्यांनी दाखोवंक आमकां बळ दी म्हूण मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. मन गीत नंबर F8. क्रिस्ता संगी समकया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका प्रीती शांती जिव्या समाजा उतरान करणे साक्षीव्या क्रिस्त्राया भाऊ बहिणी परी एक कुटुंब जाऊन जिव्या आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे राग परगट्या मोगान सेवेन स्वार्था भिने जीवन आमचे जिव्या अनवारांनी समस्यांनी सौम्याचेर मात भरवश्या क्रिस्ता संगी समकया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका प्रीती शांती जिव्या समाजा उतरण करणे साजिव्या क्रिस्ताया मोगाळ पुता सोवे औपर मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मणांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.